नमस्कार गोंयकारांनो, माझे नाव सर्वेश मडगांवकर, हलदरा कॉन्स्टिट्युएन्सी यूथ प्रेसिडेंट. हो व्हिडिओ काडपाक एकूच कारण की मनोज परब आमचो इतलो रागान कित्याक उलयता. ताचें कारण आसा की ताका आपल्या गोंयचे मातयेची खूब प्रेम आसा. तो गोंयकारांक लागून झगडटा, गोंयकारांच्या रायट्साक लागून झगडटा. आता 2017च्यान आयज पर्यंत हे 2026 आसा. आयज पर्यंत आमचो मनोज, आमचे रेव्होल्युशनरी मेंबर्स जे आहात ते आमी ताका लागून झगडटा. हांव 2016तल्यान तेंच्यो व्हिडिओ स्टार्टिंगच्यान पळयत येयलो. म्हाका कित्याक दिसलें हे रेव्होल्युशनरी पार्टी वांगडा कित्याक रावचो, कित्याक तेजें उलोवप पळोवन, तेजे पेनान तेजे पेपराचेर जे कितें तो आपल्या लेटराक घेवन वयता तें पळोवन म्हाका तरी बरें दिसलें. आमी ज्या मनोजाक आमी स्टार्टिंगच्यान पळयत येयला तोच तो मनोज आयज पर्यंत आसा आनी तो आपल्या गोंयाक लागून झगडटा. आनी तेका लागून आयज पर्यंत हांव आसा पळय तो तेका लागून आसा. हांव जेन्ना मिटींग बेणावली जाली, फर्स्ट मिटींग आमची, तेन्ना आमच्या चेतन बांदोडकराक पयलो कॉल करून तेणी म्हाका आफोवन हांव फर्स्ट मिटींग बेणावली आमची जाल्ली त्या मिटिंगेक गेल्लो. बशीन आमी हांगा म्हापशेसून बस केल्ली आनी जेन्ना तेजी आमी फियरी जेन्ना स्पीच पळयली तेन्ना खंय तरी दिसलें की होच तो राखणदार आनी फुडें कितें करीत जाल्यार हो गोंयाक लागून होच कितें तरी करूं शकता म्हणून. आनी ज्या दिसाच्यान हांव थंयसून गेला पळय आयज पर्यंत हांव तेंच्या वांगडा आसा. हें हांव तुमकां कित्याक लागून सांगता, कित्याक गोंयान जें हें कितें निसांटन जाता, जे गोंयान कितें पाड पडत आसा तें जावची न्हू म्हणून हांव सांगता तुमकां ह्या फावटी आमी फाटीं रावचे ना. आनी मनोजाक म्हणटाले कोणाचें आयकोन, जे कोणाच्या मनान घालतालो मनोज असो तसो म्हणून तेका ओग्गी राव आनी कितें सांगून फाटीं उडा अशें म्हणून तो थोडे दिसांक थंड रावलो. आनी हे थंड रावण्या म्हणून हे तरी पूण सगळे इलिगलिटीज वाडत गेले हेंचे. कित्याक मनोजान थंड रावपाचो आनी हेंकां करप्शन करत रावपाची. सारकें न्हू गोंयकारांनो? तुमकां काय दिसता? हांव फाटल्या दिसांनी म्हणजे बरी वर्सां जाली फर्स्ट मिटींग जेन्नाच्यान हांवें बेणावलीच्यान हांवें स्टार्ट केलें मिटींगी येवपाक, तेन्नाच्यान ज्यो खंय कॉर्नर मिटींग जाताल्यो आनी खंय व्हडल्यो मिटींग जाताल्यो त्या टायमार हांव कोणाची वाट पळयनासलो. म्हाजे गाडयेर यो आनी बस आनी म्हाज्या वांगडा यो म्हणून. गाडी स्टार्ट मारली, खंयच्या रातीक गेलो, खंयच्या रातीक घरा कडेन पावतालो, हांव पळयनासलें. ते म्हाज्या मनांतल्यान जे काळीज जे पेट्टाले पळय हे आमचे ते गोंयकारांक लागून पेट्टले. तो जसो उलयता आमच्या गोंयकारांक लागून उलयता तसो, आमच्या गोंयकारांच्या भुरग्यांचें कितें तरी बरें जावचें म्हणून. गोंयान कितें घडटा तें बरें जायना अजून. आनी ह्या फुडें आमचें गोंय जर बरें उरूंक जाय जाल्यार एकटोच आमचो मनोज परब तो फियरी झगडटा आनी तो टायगर जो पयलींच्या भशेन आहा पळय तो परतून तेणें आपल्या आंगान हाडलेलो आसा. जे लोक आतां एक तुमकां सांगता, जे लोक पयलीं म्हणटाले अशें हांव जेन्ना तेंच्या खबरेक बी रावता तेन्ना म्हणटा ना मिनिस्टरान अशें केलें तेंकां गायो घालप. ते गायो हांव तुका सांगना पूण गायो म्हणटा हें करताले ते तेंकां सांगताले हे मिनिस्टरान अशें केलें तशें केलें. पूण तुमचे कडेन एकट्याकूय फुडें येवन उलोवपाक कापासतात ना. ते कापिस्तात रेव्होल्युशनरी गोवन्स दवरता, मनोज परब दवरता.
जे घरान बसून उलोवप हे सादें, जेन्ना तूं ग्रावंड लेवलार येवन तूं गोंयकारांक लागून झगडटलो पळय तेन्नाच तुका खरो मानलो जातलो. आयज आमी पेन पेपर घेवन फुडें सरोन आमच्या रायट्साक लागून झगडटा. आयज जर तुमकां मनीस जर त्या लेवलीचेर पळोवंक जाय नाल्यार आयच्यान तुमी त्या जांगणार रावन आमचें गोंय साल्वार करपाक 2027 बरे हेजेर एक निर्णय घेवन फुडें सरचें. देव बरें करूं.